जेन्ना आमी आंदोलन केलें तेन्ना प्रत्येक जाण सकाळ फुडें येवन दीसभर रावन थंय आमची ज्यो न्यूज आसल्यो त्यो गोंयभर जावं देशभर पसरताल्यो. हें फक्त पत्रकारां मुळे जातालें. त्या खातीर हांव एक फावटी पत्रकारांक देव बरें करूं म्हणटा. आयज आमी ही पत्रकार परिशद आपोवपाक कारण म्हणल्यार आयज तुमी पेपराचेर वाचलें आसतलें. काल संजीवनी कारखान्याक बीं रोपणाचो कार्यक्रम जालो आनी त्या वेळाचेर सीएमान सांगलें की तुमकां जें आसा पयलींची जी आमगे हें आसली पयलींची जी आमी प्रपोजल जें आसलें तें आमी पास करता म्हणून. आनी तें प्रपोजल जें आसलें कशें आसलें की आमकां पयलीं वर्सा 3000 रुपया, दुसरी वर्साक 2800, तिसरी वर्साक 2600, मागीर 2400 आनी 2200 ह्या पद्दतीचें तें प्रपोजल आसलें. आनी हें प्रपोजल नाका अशें म्हणून आमी खरें म्हळ्यार आंदोलन केल्लें. आनी आंदोलनाक आमी 5 दीस थंय आंदोलनाक बसले. तेजे नंतर आमकां सीएमान आपयले. आमी सीएमा फुडें गेले. तेजे नंतर सीएमान आनी आमच्या आंदोलनाक बसता तेन्ना आमची एक मागणी आसली की आमकां लेखी स्वरुपान जाय. आनी त्या वेळाचेर लेखी स्वरुपान दिवपा खातीर सीएमान आमकां आपल्या बंगल्याचेर आपोवन येले. आमची जे टीम आसलेली, आमचे सगळे लोक जे आसले, आमी एक 15 जाण सुमार आमी सीएमाच्या बंगल्याचेर गेले. आनी त्या वेळाचेर सीएमान सांगलें तुमकां जें कितें आसा तें बरोवन मेळटलें. आनी त्या प्रमाणे आमकां सीएमान त्या वेळाचेर बरोवन दिल्लें. कितें म्हणून की आमकां फाटल्या 8 वर्सां प्रमाणे हायेस्ट टनेज जी आमकां फॅक्टरीची गेल्या आमी उशेल, म्हणजे जे लोकांले कोणाले फाटल्या 8 वर्सां हायेस्ट टनेज जी उत्पन्न जें गेलां त्या प्रमाणे आमकां 3600 रुपयान आमकां सीएमान दिता सांगलें. दुसरी गोश्ट आमकां सीएमान अश्युअर केल्ली की आमी फुडल्या वर्सा तुमी उशेल लावपाचें, तोडून तें आपूण व्हरतलो, पूण तुमकां जें कितलें तुमी उत्पन्न टनेजी प्रमाणे काडटा फुडल्या वर्सा जितले कितले टन तुमी काडटले तेजे प्रमाणे आमकां आपूण तुमकां 3600 दितलो. हितून भितर तोडण्याचे पयशे खंयच नासले. तोडून व्हरपाची जबाबदारी फॅक्टरीन घेतली. इवन ताणें सांगलें फेब्रुवारी पर्यंत आमगेले ऊस जो आसा तो तोडून काबार करतलो, जेणे करून फुडल्या वर्साक शेतकऱ्याक ऊस लावपाक बऱ्याक पडटलें. आनी फेब्रुवारी पर्यंत एंडा पर्यंत जालें जाल्यारूच ऊस फुडल्या वर्सा लावपाक आमकां मेळटा. तिसरी गोश्ट सीएमान सांगलेली म्हळ्यार हितून बरोवन दिला की हें जें हें आसा पयशे जे आसा ते फेब्रुवारी पर्यंत आमच्या एकावंटाक पावतले म्हणून. आनी एक सांगलें ही सगळी जबाबदारी कटींग करपाची, हार्वेस्टिंग करपाची जबाबदारी आसा ती फॅक्टरी घेतली. आनी जो पर्यंत ही फॅक्टरी सुरू जाता तो पर्यंत हो प्रोसेस चालू उरतलो अशें म्हणून सांगलें. पूण आमी तेजेर रावले. आमकां सीएमान बरोवन दिलें. तेजे नंतर आमी डेप्युटी सीएम बाबू कवळेकर, एग्रीकल्चर मिनिस्टर हांकां हांगा आपयले. आमदार आसलो, झेडपीक आपयले, आमी सगळ्यांक आपयल्ले. आनी तेजे नंतर हांगा एक आमी मोठी मिटींग घेतली. मिटींग म्हणल्यार अभिनंदनाचो आमी एक कार्यक्रम घेतलो. म्हणल्यार आमगे ह्यो मागणी पास जाल्यो. आमी ज्यो मागणी सरकारा कडेन मागल्ल्यो त्यो मागणी सरकारान पास केल्यो. अशें म्हणून आमी सगळ्यांनी हांगा मेळोन सराचो म्हळ्यार शेतकी मंत्र्याचो आमी सत्कार केलो. म्हणजे एक अभिनंदनाचो एक अभिनंदन केलें सगळ्यांचें. आनी आमकां अशें दिसलें की आतां हो ठराव आमगे पास जावपाचो. पूण मदींच कितें जालें, कोणी तरी गेले, दुसरी ती पयलींची संघटना जी आसली ती गेली आनी सीएमाक तेणें सांगलें की हो जो ठराव आसा हो लोकांक मान्य ना. आमकां खरें म्हळ्यार फेब्रुवारी पयलीं पयशे आमकां पडपाचे आसले. इवन आमगे सगळे प्रपोजल फॅक्टरींतल्यान वचून कोणाक कितली टनेज आसा आनी कोणाक कितले पयशे मेळपाचे हें सगळें फायनल जाल्लें. आनी हें ऑलरेडी सीएमा कडेन पावन सीएमान डायरेक्टराक ऑर्डर दिली 3600 पर्यंत आमगे काडपाचें. हें आमकां पयर डायरेक्टरान सांगलां 3600 काडपा म्हणून सांगलें. हें सगळें फायनल जाल्लें. पूण खंय तरी मदींच कोणें कितें केलें आमकां कांय खबर ना. काल हे दिसा आमकां पयर आमकां डायरेक्टरान मिटिंगेक आपयले. एडमिनिस्ट्रेटरान आमकां फोन केलो की तुमगे संघटना पणजी येवपाची. त्या प्रमाणे आमगे संघटनेचे 4-5 जाण आमी पणजी गेले. तेंगेले संघटना येयली. त्याच वेळाचेर आमकां डायरेक्टरान सांगलें की 3000, 2800 हे पद्दतीन आमी तें करता. कित्याक अशें म्हणून 650 लोकांचे थंय सायनी पावल्यात. आतां 650 पयली संघटना जी आसा ते संघटनेन 650 लोकांच्यो खंयची सायनी दिल्यो आमकां कांय खबर ना. हेजे मदीं जें आमगे मदीं आंदोलन जालें तेजे मदीं खंयच्या केप्यां भितर तेंगे खंय मिटींग जाली संघटनेची हेंवूय आमकां कांय खबर ना. पूण ह्यो 650 सायनी खंयच्यान दिल्यो हो एक मोठें प्रश्नचिन्ह आसा खंयच्यान दिल्यो त्यो. आनी तितून भितर सांगलें की तेणें नरेंद्र सावयकर आसलो ते मिटिंगेक. आनी हितून भितर उलयता आसतना सांगलें तेणें आमकां की ती जी आसा 3000, 2800 हें आमी फायनल करता म्हणून. मागीर आतां म्हणलें आमी कितें ती फायनल करा तुमी, पूण कशें आमकां खंयचेंय क्रॉप लावपाक मेळपा जाय. आमकां उशेलच करपा अशें न्हू. कित्याक फाटल्या दिसांनी तेजे नंतर एक पयली एक मिटींग जाली हितूंक विकेस सोसायटी एक मिटींग जाली आनी तेजो एक चेअरमॅन विकेस सोसायटीचे चेअरमॅन हेणें ती आपयल्ली स्पेशल जनरल बॉडी म्हणून. आनी तितून भितर हो जो चेअरमॅन आसा तो ते हितून बॉडी भितर एक हें आसा डायरेक्टर आसा, मेंबर आसा.
पण तेणे लोकांक कितें सांगलें की सीएमान सांगलां की 3,000 रुपयांनी आपण करून दिता 5 वर्सांचे हेजे आनी कितेंय तुमी खंयचेय क्लब लावपाक जाता. हे खातीर आमी कितें केलें, चल तूं 3,000 करता अशें म्हणून सगळ्यांनी ताका सायनी मारून दिल्यो आनी ताका परत सांगलें हो ठराव बरोवन घे आनी बरोवन तेजेर बरय की 3,000 रुपयांनी करून हाडटा जाल्यार हो ठराव पास करपाचो. ते प्रमाणे त्यो सायनी घेवन तेणें तो गेलो. थोड्या दिसांनी आमी जर हें पळयत जाल्यार थंय सायनी पावल्या पण ठरावाचे थंय कांयच ना, म्हळ्यार बोगस सायनी हांगच्यो थंय व्हेल्यो आनी पयलींच आमकां मागणी मान्य जाय म्हणून ह्यो सायनी ज्यो आसा थंय लायल्यो. हे एक मोठे तर पळोवपाक गेल्यार गुन्न आसा. हो गुन्न तेणें केलो. लोकांची ही चिंतली ना. थंय मागीर तूं गेले आमी 650 सायनी आसा म्हणून सांगलें डायरेक्टरान. हांवें तेन्ना डायरेक्टराक विचारलें की हांव उन्न म्हाका 3,000 मेळटली, फुडल्या वर्साक हांव म्हागे प्लॉट जो आसा तितून भितर हांव शेत रोयतलो, नाशणें घालतलो, भाजी रोयतलो जाल्यार म्हाका फुडल्या वर्साक कशे पयशे मेळटले. त्याच वेळार ताणें सांगलें जर तूं उशेल रोवपाना जाल्यार तुका तेजे पयशे मेळपाना. खंयचे आमगेले संघटनेन मान्य केले पळय, आमगे संघटने पळय सरकारान बरोवन दिलां ते प्रमाणे केलें जाल्यार फुडल्या वर्साक उशेल रोवपाकूच जाय. आनी पयलीं संघटनेन जें केलां तेच भशेन केलें जाल्यार लोकांक उशेल रोवपाकूच जाय. आमगे संघटनेन केलें त्या प्रमाणे केलें जाल्यार 3,600 रुपया आमकां मेळटा आनी ते पयलीं संघटनेन केल्या त्या प्रमाणे जाल्यार 3,000, 2,800 आमी उशेल लावपाचें पूण फुडल्या वर्सा आमकां 2,800 रुपया टनेज मेळपाची. हें सारकें न्हू. हे खातीर आमी तांकां सांगलें, संघटनेचे अध्यक्षाक सांगलें, राजन देसायाक सांगलें पळय सर म्हणलें दोनी संघटनेचें अशें आसा की फुडल्या वर्सा सगळ्यांक उशेल लावपाकूच जाय जाल्यार लोकांक 3,600 चड पूण आमी 3,600 घेवया. हे कशेंच आयकपाक तयार ना. राजन देसाय म्हणना 3,000 करया. त्या वेळार हांवें सांगलें ताका तूं लोकांक जर इतली पयशे 3,600 जर मेळटा जाल्यार तुमी संघटना 3,000 कित्याक म्हणटा. हे जर तुमकां खंय तरी कमिशन आसतलें त्या लोकांक 3,600 मेळटा जाल्यार तुमी 3,000 म्हणपाक प्रश्नच येना. कित्याक दोनी संघटने हेजे प्रमाणे फुडल्या वर्सा उशेल लावपाकच जाय. कशेंच आयकना. हांवें सांगलें तुमकां कितें कमिशन आसतलें ह्या खातीर तुमी तें करता. मागीर नरेंद्र सावयकरान सांगलें आसूं कितें जालें तें जालां, आतां दोनी प्रपोजल धाडया. त्या वेळार हांवें सांगलें सीएमान ऑलरेडी डायरेक्टराक सांगलां की 3,600 प्रमाणे कर आनी डायरेक्टरान ती सगळी फायल रेडी केली आनी रेडी करून फायल दवरले आसतना सीएम ना म्हणपाचो प्रश्नच येना. त्या वेळार हांवें सांगलें तांकां तुमगे संघटना जर खंयी जर आड येत तुमगे संघटनेन जर ना म्हणत जाल्यार 3,000 जातलें आनी जालें तेंच. ते संघटनेन सांगलें तांकां वचोन की 3,000 करा आनी त्या प्रमाणे मागीर 3,000 केलें आनी आज सीएम काल उलयलो की 3,000 तेच आमकां लागू जातली म्हणून. दुसरी गोश्ट आसा तेन्ना ते थंय उलयताले डायरेक्टरांनी जर 3,000 केलें जाल्यार हें जें उशेल हांगच्यान लोकांचें मारून धाडलां तें हिशोब दिवपाचें अशें व्हडलें कांय ना तांकां. पूण 3,600 जर जालें जाल्यार हे उशेलाचे प्रत्येक टनान टन तांकां म्हायती आनी ते पयशे जे आसा सरकाराक वचपा पडटले. त्या वेळाचेर आमी तांकां सांगलें जाल्यार 3,000 जर केलें जाल्यार हे पयशे कोण खातलो. आमगे उशेलाचे पयशे कोण खाता. हे खावपाचें ना. तुमगेली मिस्टेक. तुमी एक्चुअली खरें म्हळ्यार लास्ट इयरा केल्ली पळय न्हू ते पद्दतीन ह्या वर्साक तुमी हेजे कडेन तेच फॅक्टरी कडेन करार करपाचो आसलो. संजीवनी ती फॅक्टरी करार करपाची आसली आनी ऊस तोडणी जी आसली ती कॉन्ट्रॅक्टा मार्फत करपाची आसली. तें करूं ना. ते बालक म्हणून कोण तरी भलतेच नांवाचेर हे उशेल वचपा लागलें आनी थंयच्यान हे कितें तरी कळटा की हितून कितें तरी गोडबंगल आसा. संघटना आमकां 3,600 मेळटा आसतना त्या 3,000 मागता. हेजोच अर्थ असो की ते संघटनेक खंय तरी कितें तरी हेवटेन मेळपाचें आसा. ह्या खातीर लोकांक आमकां न्याय दिना ते. लोकांची चिंतना प्रत्येक संघटनेचो मनीस आपली स्वताची चिंतता. ह्या खातीर ही पत्रकार परिशद घेता आनी आमी सर बाबू कोळेकरा कडेन मागता कित्याक प्रत्येक गोश्टीक आमकां बाबू कोळेकर सर जो आसा तो आमकां सहकार्य करतालो. तेणें आमकां येवन सांगलें आमचें जें आमकां हें बरोवन दिल्लें आमकां जेन्ना 5 दीस आमी एज्युटेशन केलें त्या वेळाचेर आमकां सरकारान हें बरोवन दिल्लें. जर हें खोटें जाल्यार सरकार आमचे कडेन खोटो वागलो काय कितें, आमकां फटयलें काय कितें असलें एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जातलें. ह्या खातीर आमकां आजून पर्यंत सरकाराचेर विश्वास आसा. आजून पर्यंत आमगे ज्यो ह्यो मागणी आसा जे आमी 5 दीस आंदोलन करून मेळयल्ल्या 5 दीस आमी बेश्टो मेळोना 5 दीस आमी न रावता रात दीस आंदोलन थंय आमी सांग्यार केल्लें आनी त्या आंदोलनाचें फळ म्हणून आमकां हें मेळोन म्हणून आमकां सांगलें. जर आतां सरकार आमकां सांगनासतना जर हें वेगळें कितें करपाक शकता, आमकां विश्वासाक घेनासतना जर वेगळें कितें करपाक सोदता जाल्यार हितून भितर खंय तरी आमकां सरकार फटयता, खंय तरी शेतकऱ्यांक फटयता अशें हें प्रूव जाता. आजून पर्यंत आमी सरकारान फटयलें अशें म्हणना पूण हितूंतल्यान माध्यमांतल्यान प्रूव जाता. खरें म्हळ्यार हें कितें करचे पयलीं आमकां आमगे संघटना जी आसली आमच्या संघटने बरोबर कितलेशेच लोक आसले जे आंदोलनाक बसले तांकां व्हरोन सरकारान विचारपाक आसलें बाबा कितें करया, आतां अशें आसा हें करया काय तें करया. हें न विचारता आमकां विश्वासांत न घेता आमकां सिंगल एक शब्द न सांगता हें पुरेपूर तांकां खबर आसतना हें तें तेंगे जें आसा तें फायनल केलें जेणे करून लोकांक त्रास जावपाचे. तुमी एक विचार करा
अंदू 3000 फुडल्या वर्सा 2800 मेवळे. फुडल्या वर्सा तोडणी आमी करपाची टंके हितूंतल्यान. आमी जर तोडणी करीत जाल्यार ती 1000चेर पावतली हें तुमकां खबर आसा. कोणूच ते कमी पयशे मारपाना. 1000चे तोडणी जर करीत जाल्यार 500 रुपयांनी पर टन पडटलें. हेक्टरी जर 70 टन जर कोणें काडलें जाल्यार 500 रुपयान जर टन जर पडत जाल्यार 7 5 35,000 रुपये पडटले एक हेका. 35,000 रुपये टोटल उशेलाचो प्लॉट आसा 70 टनाक. 35,000 रुपये तांकां मेळटले. 35,000तले सारे कितले घालतले, तुम्ही माती कितली पयशा काडटले, उदक कितले पयशा, बील खंयचे भरतले, लुकसाण करून तुम्ही उशेल लायतले. लुकसाण करून उशेल कोणूच लावपाना. हेजो स्लो स्लो उशेल ऑटोमॅटीक ते बंद पडटले. खरें म्हणल्यार आमी जे सांगला तितून भितर सरकारान बरोवन दिल्ले जो पर्यंत फॅक्टरी सुरू जाता तो पर्यंत तुमगेले जे उशेल जे आसा आपूण स्वता व्हरतलो. हें खरें म्हणल्यार करपाचें. पूण तें न करता सरकारान तें कितें आपणायलें हें आमकांय खबर ना. आज ज्या पेपराचेर येयला तेन्ना सीएमान सरळ म्हणलेलें आसा की तितलीच एरिया आमी फॅक्टरी दवरतले. उरलेली एरिया जी आसा ती खंय तरी आमी दुसरी प्रोजेक्टा खातीर वापरतले. पूण जें अशें दिसता ह्यो सायनीच्यो आसा सरकारा कडेन हांव मागतां ह्यो सायनीच्यो 6.5 ज्यो बोगस सायनी व्हेल्या तेंची खंय तरी इन्क्वायरी करपाक जाय. हांव रजिस्टर कोऑपरेटिव्ह सोसायटी तांकांय मागतां की हेंचें जें सोसायटीन जें कितें केलां, जी कितें गफलत केल्या, जे कितें आमच्या लोकांक फटयल्या तेची चवकशी जावपाकूच जाय. ना जाल्यार ते जे कोण डायरेक्टर आसा तेणे त्या चेअरमॅनाक विचारपाक जाय. ना त्या डायरेक्टरांनी प्रत्येकान राजीनामो दिवपाक जाय. तांकां थंय रावपाचो अधिकार ना. लोकांक फटोवपाचो तांकां अधिकार ना. आज जर लोकांक मुखार जर ते फटयतात जाल्यार सोसायटी भितरूच ते फटोवपाक शकतात. ह्या खातीर हांव मागतां की सगळे डायरेक्टर त्या सोसायटी आसा तेणे सगळ्यांनी हे चेअरमॅनाक जाप विचारपाक जाय की तुमी कित्याक फटयले, तुमी ह्यो सायनी फटोवन कित्याक दिल्यो. हे चेअरमॅनाक जावं हे संघटनेक एकूय लोकांचे पडले ना. जेन्ना थंय म्हणलें की 3000 मान्य जायना 2800 करता 3000 करता तेन्ना हांवें संघटनेच्या अध्यक्षाक सांगलें की आमी या लोकांमुखार आमी मांडया, फाल्यां मांडया. सारकें नायक हय लोकांमुखार मांडया म्हणलें. आनी लोक कितें सांगता कितें हें आमी जर लिडर जर जाले, आमकां जर लोकांनी जर तुमकां फुडें चला अशें म्हणलें जाल्यार सुद्दां तें आमगेलें न्हू. आमकां लोकांनी फुडें धाडल्या पूण हे लोकांले प्रश्न आसा. लोकांक विचारून तें आमी करपाक जाय आसलें. पूण राजेंद्र देसाय म्हणपाक ना तशें केल्यार म्हणपाक गडबड जातली. आतां संघटनेचो अध्यक्ष आमकां विचारनासतना तुमी आपल्या जाय तें करपाक सोदता. हे जर तुमी थंय कॅपेबल ना. हांव आनी एक मागणी करतां की राजेंद्र देसाय आनी तेगे संघटना पळय न्हू तेणें बरखास्त करपाक जाय. हें ते तुमचे कडेन आनी एक फावटी हांगा चेअरमॅनान उलयलो की संघटना म्हणटी एकूच आसा, संघटना 2 ना, रजिस्टर संघटना एकूच आसा. जाल्यार हेजो अर्थ असो की संघटनेक आमकां शेतकऱ्याक तुमी विकपाक दिले काय कितें. संघटना जाले म्हणून तुमकां विकपाक हांगा दिलें ना. हांगा पिक्चरान तुमी पयलें आसतलें खुबशे लोक संघटने धरता आनी ते मार्फत काम करून घेता. हेच पद्दतीन आमी हांगा जालां. ह्या खातीर आमी पयलीं धरणग्रस्त म्हणून आमी वेगळी एक आमी मांडपाक जाय. आमी शेतकरी प्लस आमी धरणग्रस्त म्हणून सरकारान आमकां वेगळें कितें तरी दिवपाकूच जाय आनी ते आमी घेतले. जो पर्यंत हो जर जायना, हो जर आमकां दिले ते मागणी मान्य जायना जाल्यार परत आमकां आंदोलन करचें पडटलें आनी हें आंदोलन आमी फॅक्टरी वचून करतले हें हांव निश्चित सांगूंक सोदतां. तेन्ना कळ्ळें की तांच्यांनी कितें तरी सरकारा बरोबर बसून एक सविस्तर विशय डिस्कस केल्लो आसा की फॅक्टरी मुखार कशी चलतली. जेन्ना सविस्तर डिस्कशन जालें तेन्ना कळ्ळें की तातूंत भितर 3000, 3800, 2600 अशें 5 वर्सां सकयल वचत गेल्या उसाच्या टनाची रेट. ताचे बरोबर सरकारान तातूंत म्हणिल्लें की समजा अशें म्हणया की ज्या मनशाक जर ऊस रोवपा नाका तांणी दुसऱ्या क्रॉपा कडेन वळ्यार जाता. ह्या स्टेटमेंटाचेर लोकांक अशें दिसून आयलें की सरकार ही फॅक्टरी बंद उडोवपाक पळयता. जे लोक उसाचेर कंप्लीट डिपेंड आसात त्या लोकांक थारायलें की ना बाबा फॅक्टरी आमी बंद करपाक दिवची नात. त्या खातीर ऊस उत्पादक संघटन संघर्श समिती अशी म्हणून ह्याच जाग्यार स्थापन केली. ताचे नंतर सगळे वचून गांवचे लोक सांग्यार तांणी धरणी धरले. ताचे नंतर 6 तारखेर सगळ्यांक सीएमान आपयले. ताचे बरोबर बाबू कळेकर आशिल्लो डेप्युटी सीएम, आमचो आमदार आशिल्लो प्रसाद गांवकार, सावयकार आशिल्लो जाका त्या कमिटीचो उसाच्या कमिटीचो अध्यक्ष केला तोय आशिल्लो. सगळ्या मुखार सरकारान सांगलें की तुमची जे पळय कितें पळय मागणी आसा ते तुमी मागणी बरोवन दियात. त्या प्रमाणे हांवूय तांचे बरोबर आशिल्लो. हांवें तांची मागणी बरोवन दिले. मागणी मुखार दवरले नंतर सविस्तर डिस्कशन जाले नंतर सरकार एक निश्कर्श आयलो की पयलीं जे पळय कितें पळय गेलें तातूंत कितें तरी चूक आशिल्ली. आतां जे पळय आमी कितें करतात ते शेतकऱ्याक 100% हिता खातीर करतात अशें म्हणून सांगून 3600 रुपया पर टन रेट तुमकां दितले. जे 3600 रुपया रेट पळय दितले ते फाटली 8 वर्सांची एवरेज काडून हायेस्ट जी पळय एवरेज आसा प्रत्येक मनशाची ते कन्सिडर करून घेतले. आनी ही एवरेज 3600 रुपयांची पळय रेट आसा ती रेट तुमकां कंटिन्यू उरतली. मुखार फुडल्या वर्साक प्रत्येकान ऊस रोवचो पडटलो.
ऊस जर रोयतले जाल्यार आपूण सरकार फेब्रुवारी म्हणसर ह्या प्लॉटाचो ऊस काडून ऊस प्लॉट निवळ करून दितलो. ही सगळी जबाबदारी सरकारान त्या वेळाचेर घेतिल्ली. पण आयचे जर पेपरार जे पळय न्यूज आयला ताजेर जर पळयत जाल्यार जे पळय ज्या तारखेक मिटींग जाल्ली 6 जानेवारी 2021 ह्या दिसाक मिटिंगेक सीएमान ज्या पैकी सांगिल्लें तातूंतले इल्ली सुद्दां हातूंत भितर कन्सिडर जाली ना. त्या खातीर आज शेतकऱ्याक परत एकदां येवन ही प्रेस घेवची पडली. आमचें म्हणणें इतलें आसा की जे पयलींच्या कमिटीन जे पैकी पळय सीएमावर डिस्कशन करून मिनिट्स जे पळय तयार केल्ले ते मिनिट्स आमकां मान्य ना. त्या खातीरच आमी संघर्ष समिती स्थापन केल्ली. संघर्ष समिती स्थापन केल्या नंतर सरकारान जे परत एकदा पळय एश्युरन्स दिल्लें ताचेर सरकारान ठाम रावचें. ते जर समज रावली ना, सरकार हाजेर जर कांयच विचार जर करनासतना जर फुडली जर पावल मारता जाल्यार 100% हातूंत म्हणून येता की शेतकऱ्याक सरकारान निव्वळ फटयल्लें आसा. ही फसवणूक शेतकरी सहन करून घेवची नात. जर वेळ पडली तर चंद्रनाथ सांगला परत एकदा जर आंदोलन करपा जाय 100% सगळे शेतकरी एक कडेन रावन करतले हे आमी सरकाराक सांगूंक सोदतात. आनी ती सांगून हांव म्हजे 4 शब्द सोंपयतां. म्हळ्यार ह्या आंदोलनाक भितर सरपाचें कारण म्हळ्यार की आमचे बारीक शेतकरी ह्या त्रासां पडची न्हू अशें आमच्या मनांत दिसतालें. म्हणून आमी भितर सरले आनी तेणी सांगलें की तुमी चला फुडें आनी तुमी चला फुडें आमी तुमचे फाटल्यान रावतले. आनी तेंगे सांगले उतरा प्रमाणे आमी फुडें वचत रावले. काही लोकांनी तांकां भटकयलें कितें म्हणून की तुमकां आमी ऊस लायना आसतना तुका 3000 रुपया हाडून दिता. तांकां बरें दिसलें बाबा कितें 3000 आमकां फुकट मेळटले. जेन्ना फुकट म्हळ्यार कितें क्रॉप इतर कितें क्रॉप लायलें नाशना लाय शेत लाय आनी कितें लाय पूण कितें अशें जेन्ना लावन जर तर तांकां जर तर 15 लाख सुद्दां मेळटले म्हणून सांगलें. जेन्ना 15 लाख जेन्ना म्हणटा तेन्ना कितें जाता आमकांय दिसलें की आमी हे बरोबर त्या लोकांक जर तर पयशे जर 15 लाख मेळटा आमी बी म्हणलें की 15 लाख मेळटा जाल्यार आमी मातशें रावया थांबया मातशें कित्याक लागून की लोकांक 15 लाख मेळ्ळो न्ही कित्याक आमचेच लोक मुखार पावतले. आनी ताका लागून कुडी विगेसाक एक मिटींग घेतली स्पेशल जनरल बॉडी. आनी स्पेशल जनरल बॉडीक एकूच डिमांड आसलो 2 डिमांड आसले ते पूण एक लोनाचो आसलो तो सोड. हो एक शेतकऱ्याक डिमांड आसलो कितें म्हणून की आमी तुमकां 3000 रुपया 5 वर्सां करून हाडटा आनी 5 वर्सां जेन्ना तुमकां 3000 करून हाडटा तेन्ना तुमच्या एकाउंटाक 15 लाख येतले. 100 टन काडला ताका 15 लाख मेळटले. 50 टन काडल्या ताका जवळ जवळ 7 लाख ते 8 लाख मेळटले. हें थंय डिस्कशन जालें. आनी जे प्रमाणे लोकांनी कितें सांगलें की 15 लाख मेळटा जाल्यार आमकां ते हाड. आनी ताका तेन्नाय सांगलें की कितें म्हणून हे ठराव जो आसा तो व्हरोन जेन्ना पळय सीएमा फुडें जेन्ना पळय चेअरमॅन आमचो गेलो दिसता म्हाका खबर ना कोण गेलो म्हणून पूण गेलो आनी तेणी ते मांडलें आसतलें. पूण तो प्रपोजल जो आसलो 3000 आसलो तो प्रपोजल सीएमान धुडकायलो. तुमकां जाय जाल्यार तो 3000 2800 2600 आनी 2400 आनी 2200 हे पयशे तुमी घेया. आनी ज्या हेका कित्याक लागून की जे 3000 2800 नाका म्हणून आमकां ह्या सगळ्या लोकांक ज्या सगळ्या शेतकऱ्यांक सांगलें की हे आमकां नाका आमकां फॅक्टरी सुरू जाय आनी आमकां हे 3000 2000 हे आमी वर्स जशी वाडटा तशी रेट कशी देंवता. हेका लागून आमी आंदोलन केलें. आंदोलन करून आमकां कितें मेळ्ळें की 5 दीस आंदोलन केलें रात दीस आमी थंय न्हिदले. आमकां घरा कडेच्यान खूब हें पडलें पूण तूं सोड तें नाका आमकां शेतकऱ्यां खातीर आमकां तळमळ आसली म्हणून आमी फुडें गेले. आनी तरी आसतना हें आतां पळोवपाक गेलें जाल्यार हांकां 15 लाख मेळपाना. आमकां म्हणपाक लागले तुमी जें कितें हाडलां तें फक्त 1 वर्साचें हाडलां 8 वर्साचें हायस्ट एज 1 वर्सां मेळटली. हय म्हणलें आमकां 1 वर्सां मेळटली. थोड्यां म्हणलें कळ्ळें ना तें 1 वर्सां मेळटली पूण दुसरे वर्सा आमी ऊस लावपाचो. ऊस लायतलो त्या उसाचेर आमकां पयशे मेळटले. म्हळ्यार तुवें कितले पिकयता तेजेर 3600 मेळटले बरोबर आसा. आनी आतां आमी जें पळयलें त्या प्रमाणे हेंच्यान हे पळय जे पळय ऊस गोमंतक ऊस उत्पादक शेतकरी संघटनेन तेणी 5 वर्सांचो जो हाडला कित्याक की 5 वर्सांचे बी तांकां हायस्ट टनेजी प्रमाणे 1 वर्सां मेळटले. आनी जेन्ना पळय ऊस लायतलो तेन्ना ताका 2800 मेळटले. केन्ना ऊस लायता त्या वर्सा 3000 मेळटले. ह्या वर्सा अशें म्हणटा तेणी म्हणलां ह्या वर्सा 3000 दितलो. फुडल्या वर्सा जेन्ना ऊस लायतले तेन्ना 2800 मेळटले. अरे 2800 कित्याक मेळटले. ऊस लावन जर 2800 मेळटले जाल्यार हें खंयचें बरोबर. हांवें ताका सांगलें स्पेशल सांगलें की तुमी म्हणलें एकूय ऊस जो मनीस नासलो तो मनीस म्हणलें कॉन्ट्रॅक्ट घेतलो आनी तो कॉन्ट्रॅक्ट घेवन म्हणलें करोडपत जातलो. आमगे म्हणून ऊस आमी घाम गळोवन म्हणलें आमकां एकूय रुपया मेळना. आनी
एकूय रुपी जर आमकां जर आमची बोल्सां पडना जाल्यार करोडपती जर कॉन्ट्रॅक्ट घेवन जावपाचो दलाल जर हांगा जर निर्माण करपाचें आनी आमच्या भारतीय जनता पार्टीची सरकारान पयलीं म्हणना आमी दलालगिरी काबार करतली म्हणून आनी ती काबार करपा जाय कित्याक लागून ते उतराक सारकें रावपा जाय कित्याक लागून तेन्ना ते गव्हर्मेंटाक सुद्दां हें मेळटा कितें म्हणून की आमी सांगलें कितें म्हणून की दलाल आसा आनी ते दलाल मेळत तशे पयशे खाता लोकांले आनी हें तेणी करपा जाय म्हाजे तरी मत हेजे प्रमाणे आनी आज पर्यंत लोकांक कितें दिसलां की उशेल लायना आसतना पयशे मेळटा म्हणून उशेल लायना आसतना आमी एडमिनिस्ट्रेटराक जेन्ना विचारलें जर बाबा कशे पयशे मेळटले हांवें सांगलें म्हाजे स्वता सांगलें हांव न्हू सारेंच घालपाना म्हणून उसाक आनी हांव गंजण करतलो तुमी जेन्ना सर्वे करपा येतले तेन्ना म्हाजें तें गंजण टायप दिसतलें म्हणून तुका आनी म्हाका 2800 पयशे मेळटले ना म्हणपाक लागलो तुका म्हणपाक तें कितें गंजण तशें करून पयशे मेळपाना तुगे तें म्हणपाक गंजण केल्यार तुगे 2 टन जातले म्हणपाक हेजे वेळ प्लॉटा ते 2 टनाचे पयशे मेळ्ळे कितले 2800 जर करीत जाल्यार 28,56,600 रुपया म्हाका मेळटले आनी ते जर कोणी मारून व्हेले जाल्यार 800 रुपया मेळटले 5,600 प्लस 816 जवळ जवळ 7,200 रुपया जाले हे 7,200 लागून आमी हें करपाचें काय कितें आमी इल्ले इल्ले देंवत आतां चिंतलो जी ऑफर आसा ती एसिस्टंट केन्ना दिवप जेन्ना फॅक्टरी जेन्ना बंद करता तेन्ना एसिस्टंट दिवप पूण ही फॅक्टरी चालूच जातली म्हणटा गव्हर्मेंट चालूच जर जातली जाल्यार आमकां एसिस्टंट कित्याक आमकां रेट दिवची आनी आज आमी जे प्रमाणे आयकलां म्हळ्यार जे उशेल आमच्या गोंयची उशेल वयता त्या उशेलाक 9.5 रिकवरी लागता आनी 9.5 जर रिकवरी जर लागता जाल्यार 2,700 रुपया आमकां टना प्रमाणे खंयचीय फॅक्टरी दिता आनी दिवंकूच जाय 2,700 रुपया अशें आमकां हांगा गोंयांत रेट आसा 1,200 रुपया आनी 1,800 रुपया आमकां सरकार आमकां आधारभूत म्हणून दिता 2,700 रेट आसा आमकां आतां तशें पळोवंक जाय जाल्यार 2,700 रेट आसा आनी हें कितें म्हणून कांय समजना म्हळ्यार कितें आमकांय समजनात कितें म्हणून आमी तांकां प्रत्येक खेपे प्रेस करपाचो प्रयत्न केलो आनी अशें दिसता की कितें म्हणून की हें बरोबर अशें दिसना कित्याक लागून ह्या शेतकऱ्यांक आमी घेवन ना भोंवले कित्याक लागून आमकां दिसता की हे शेतकरी आमगे वाऱ्यार पडचे न्हू आनी मॅक्झिमम आमगेले जे धरणग्रस्त लोक आसा ह्या धरणग्रस्त लोकांनी जे आपल्याले आवय बाबा ह्या थोडे भुरगे आसतले थोडे आसतले आजून पर्यंत ते थंयसून सोडून येयल्ले थोडे ह्या हितून ना तेंच्यांनी आपल्याला बाबा ते सगळें सॅक्रिफायस करून हांगा येयले हांगा येवन तेणी तेंच्या भुरग्यांक कशें पोसले तेच जाणा गव्हर्मेंटान 13,000 पूण हे दिल्ले घर बांदपा खातीर पूण 13,000 रुपये दिले ना आमकां सगळे मदेर बिदेर धरून सगळे 13,000 गेल्ले लोकांक कितें दिसलें की गव्हर्मेंटान भरपूर पयशे दिले मरे हांकां ती परिस्थिती आज आमी ऊस लायता म्हणून आज हांगा जगता आनी ही जर ऊस जर लायना जाले आनी जर आतां सांगले त्या प्रमाणे ऊस हें चंदनान सांगलें तशें ऊस वा लावंकूच जाय आतां सुद्दां हे जे पेपराचेर येयलां थोडे लोकांक खंय फुकट पयशे मेळटा जाय फुकट पयशे हो गव्हर्मेंट कसोच दिवंक शकना आनी हे एडमिनिस्ट्रेटरान सांगले कडेन सांग डायरेक्टरान सांगले कडेन सांग आनी ती फायल जर फायनान्साक जर घाली तो फायनान्स थंय एप्रुवल जायत ना हें तुमकां हांव आमची न्हू तेंची तोंडांतल्यान उलयलें सांगता आनी जर तुमकां जर कितें जर दुबाव आसा आमी जर सांगता स्पोर्टस दिसता तुमी फाल्यां सकाळीं थंय संजीवानी वचून एडमिनिस्ट्रेटराक विचारचो आनी ना जर जालो जाल्यार म्हाका दिसता की हे कोणी कोण ती गोमंतक ऊस उत्पादक शेतकरी संघटनेन जें कितें आमी जशें बरोवन हाडलां की ऊस लायना आसतना तुका 2,000-3,000 मेळटले 2,800 मेळटले 2,600 मेळटले 2,400 मेळटले हें तेणें आमी बरोवन हाडून दिवचें आनी तेजे नंतर मागीर विचार करूं जाता जाय जाल्यार अशें म्हाका दिसता कित्याक लागून हांव तुमचे त्या लागून जर तर पयशांच जर घेवपाचें अशें म्हणल्यार थोडे लोकां भितर कन्फ्यूज जाता कित्याक लागून कोण म्हणटा पयशे मेळटा सगळे मनीस एक हेजें ना की जेका कोणाक कळटा आमी बी तज्ञ न्हू पूण कितें आसा तरी सुद्दां आमकां दिसता हे शेतकरी वाऱ्यार पडची न्हू आनी आमगे धरणग्रस्त लोक तर वाऱ्यार पडची न्हू अशें म्हणून आमी ह्या लोकांच्या हिता खातीर आमी आज मुखार सरले कॉन्ट्रॅक्ट रस्तो कोणाक दिला जाल्यार साविकार बी आसलो साविकार म्हणपाक लागलो की आमचे कडेन हे सद्या गव्हर्मेंटा कडेन कांय ना तर ऊस शेतकरी संघटना हेचे कडेन आसा जाल्यार तिणें अशें केलां की दुसरीच पळोवन आपआपल्याले प्लॉट मारल्यात आनी जे आमगेले थोड्याले आज पसून प्लॉट फाटां उरले कडेन आसा तेंच्या ह्या गव्हर्मेंटान बेगिनच्यान बेगीन कितें तरी उपाय करून ते सगळे प्लॉट आसा तितले निवळ करून दिवचे कित्याक फुडले फावटी ते आमकां कितें तरी क्रॉप्स रोवपाक मेळटलें आयज हो मार्च जालो मार्च म्हयन्यांत तर मागीर फेब्रुवारी मागीर जेन्ना थंय कितें लायतलो जाल्यार पावस पडलेले थंय उमळ जाता आनी मागीर थंय उशेल जावची ना अशें नको करता जाता तितलें बेगिनाच बेगीन तें उशेल आसा तें मारून व्हरचें अशें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता आनी आमकां सगळ्यांक न्याय दिवचो देव बरें करूं
ताका लागून हांव पयलीं आमच्या शेतकाराचें जें सुखदूख आसा त्या सुखदुखा बद्दल हांव अपील करता आनी तशेंच आमचे पत्रकार परिशद आमकां सहकार्य दिता हांव पयले टायमार येता तुजें अभिनंदन करता कारण आमी शेतकरी आसा ऊस उत्पादक संघटना ही पयली आशिल्ली आनी आसाय बी ती पूण ही प्रत्येक टायमाचेर आमकां सहकार्य करीत वयताली आतां कितें जालें तें हांव सांगूंक शकना कारण ऊसा इतलें सुंदर पीक आनी कसलेंच पीक ना ह्या शेतकऱ्यांचें भवितव्य चिंतता जाय जाल्यार हेमी सरकारान जेन्ना आमकां मागणेची मान्यता दिली आसा लेखी दिली आसा विश्वासाक घेयलो आसा हांव येदो म्हळ्यार तेजेर विश्वास दवरता कितें आमी तुमच्या सरकाराच्या नॅगेटीव आमी कांय उलयनाय पूण आमच्या शेतकऱ्यांक न्याय मेळपा जाय हो पक्का न्याय मेळपा जाय कारण 3600 रुपयान आमकां जेन्ना मागणी केली आनी ती मागणी आमकां मान्य करून आमी संप हो आसलो फाटीं घेयलो आनी त्या उतरां आमी मान दिलो आनी तेगे उतरां मान दिलो तसोच आमचो मान तेणें राखचो अशें हांव तेजे कडेन सरकारा कडेन मागणी करता आव्हान करता जे आमच्या ह्या संघटनेच्या आनी शेतकऱ्यांचेर जे जखमेचेर मीठ घालून चोयटा तें बंद करचें तें मीठ घालून चोडचें न्हू आनी ह्या शेतकऱ्यांक त्रासां उडोवची न्हू शेतकरी हो प्रत्येक मातयेंतल्यान हो काम करीत येयलो आसा प्रत्येक शेतकऱ्याक काम करता आसतना त्या शेतकऱ्याक खबर आसता हांवूय त्रासां पडलो आसा प्रत्येक म्हाजे बरोबर सगळे शेतकरी पडले आसात म्हणून शेतकरी येता तुमकां दिसना दोळ्यांनी शेतकरी कित्याक येता शेतकरी पिशार पडले आपल्या दुखला तें सबमीट करता त्या शेतकऱ्यांनी प्रत्येक आपली विचार केला आसा भुरगीबाळ आसा प्रत्येक शेतकरी आसा तो काम करता आनी ऊस हो कशे भशेन आपूण ह्या उसांतल्यान कशे भशेन आपूण हें जिवन जगयतलो हें चिंतता तें चित्त तुमी त्या जखमेचें मीठ घालून चोडून तें नश्ट करून उडोवपाक हें बरें श्राप पडटलो हांव सांगता हो लोकांचो श्राप हो सगळो श्राप येतलो हो श्राप पडचो न्हू तेमी जर आमी करता कितें 3000 रुपयांनी आमकां दिता म्हणून सांगता पळय ते सांगता पळय न्हू त्या तेन्ना जी समिती तयार करता आसतना गव्हर्मेंट समिती तयार करता आसतना ज्या ऊस उत्पादक संघटनेन सांगपा आहलें की आमी घेताय आनी शेतकऱ्याचे प्रश्न सोल्युशन आमी काडटाय म्हणून कांय ना हांव इतलें सांगता की चंदन बामान आनी सगळे आमी जे पळय जे दुखान उलयला तेतून हांव बी सहभागी आसा आनी रात दीस सुद्दां ह्यान फुडें ते संजीवनी कारखान्यांत संप करपाचो कितें आमगे मागणी जो पर्यंत मान्य जायना तो पर्यंत आमगे आतां मागताय तो मान्य करून घेवपा जाय आनी वेळ आमचेर थंय बसपाची परत परिस्थिती हाडपा जायना हें सरकारा कडेन हांव मागता इतल्यान आनी सगळ्यांक बरोबर सरकारान न्याय दिवचो फुडली भवितव्य चिंतचें की सर्व शेतकरी आसाय ते एक आसाय म्हणून आज हिंग जमलाय प्रत्येक टायमाचेर एक असा शेतकरी म्हणून शेतकरी जमता आनी प्रत्येक 4-5 जाण जमता पळय न्हू तेजेर सरकारान विचार करचो हे दयानंद व्हडलो फळ आसा आणि कोण उलयता उलयला पैकी उलयला विषय जे की नव्हतं उलयपाचो लागून घालून ना खरें 4-5 लोक आसता पूण आमगेली पत्रकार परिशद सादारण एक मिटिंगूच जाली 100-150 लोकांची हांव आतां अशी हांव मिटिंगूच म्हणटा बारीकशी हांव सगळे लोकां कडेन मागता हेजे पयलीं जेन्ना आमी आंदोलन केलें तेजे नंतर काही लोक आमचे विशीं अफवा पसरपाक लागले की आमी केलें तें वायट आमी त्रासां घातली आमकां तुमकां त्रासां घालपाचें खंयच एक सिंगल हितून भितर नासलें आमी आमगेलो टायम वेस्ट करून आमगेलो स्वताचो हें सगळें वेस्ट करून आमी तुमचे खातीर लढल्या तुमचे खातीर आमी सगळे फॉर्मेलिटी केल्यात आतां तुमचे कडेन एकूच आमचे विचारपाचें आसा आमी संघटीत समिती ही केल्ली तुमी आतां सांगा आमकां जर आमी जर वायट कोणें सांगलें म्हणून तांकां बळी पडना जाल्यार तुमी सांगात जर आमी केलें तें वायट करता जाल्यार आमी आतांच ही संघटना बरखास्त करून आमी ओगी बसता तुमी सांगपा जाय आमकां आमी ओगी बसपाचें काय फुडें वचपाचें जर लास्ट टायम सुद्दां आमकां गाळी पडल्यो की आमी केलें तें वायट केलें ते करताले ते आमकां 5 वर्सां आमी हुशार रोयनासतना पयशे मेळटाले अशें करून दाखोवन दिलें आतां तितूंतल्यान आमगेले शेतकरी थोडे लोक जे आसले
ते अफवा बळी पडून आमकां गाळी मारपाक लागले प्रत्यक्षात. पण हे आमकां फुडें जावपाक नाका. आमकां आतांच तुमी सांगात, जाल्यार तुमी हात वयर करून सांगपाक जाता. जर नाका जाल्यार आमी आतां ती संघटना बरखास्त करता आणि ती संघटना जी कितें करता पळय न्हू तेजेर आमी अवलंबून रावया. कितें म्हणटा तुमी आतांच सांगा आमकां. आमी कित्याक लागले आमकां 3000 रुपया 5 वर्सां आमकां दिता म्हणले. आमी खंय उशेला आमी कितेंय करूं, भाजी लावन शेत लावन नाल्यार आनी कितेंय करूं, पूण ह्या सरकारान मान्य करूं ना. आमकां सांगलें की फुडल्या वर्सां मुशेल लावपाचें. तेवूय संघटने तेंच सांगलें, आमकांय तेंच सांगलें. पूण हितून भितर दोन्ही संघटने मार्फत गेल्यार उशेल लावपाकच जाय. पूण आमचे संघटने मार्फत गेल्यार आमकां 3600 मेळटा, ते संघटने मार्फत गेल्यार 3000 मेळटले, 2800 उशेल लावन पर्यंत कमी कमी जायत वचपाचें. 3200 जाल्यार ते उशेलाचे मोडपाक कितले आनी ते शेतकाऱ्यांक मेळटा कितले. त्याच खातीर ह्या खातीर पडपाक जाय न्हू. जाल्यार तुमगे सपोर्ट जाय आमकां. तुमी जर सहमत आसा म्हणटा जाल्यार आमी वयता, नाजाल्यार आमी वचना. तुमकां जर वतर हे तर मुखार वचपाक जाय जाल्यार तुमी आगोर काडा. जाल्यार सगळे आतवर काडा, नाजाल्यार हांगा विषय असो आसा तुम्ही ह्या जर परिस्थिती पळयत जाल्यार गव्हर्नमेंटान ऑलरेडी ऑर्डर दिल्ली, डायरेक्शन दिल्लें एग्रीकल्चर एका डायरेक्टराक की 3600 प्रमाणे घाल आणि फुडलो तेंगे हे आमगे संघटने प्रमाणे प्रोसिजर सुरू कर म्हणून. पूण जी आमगे ऊस उत्पादक संघटना जी पयलींची आसा, राजेंद्र देसाय अध्यक्ष तेजो, हे संघटनेन थंय व्यत्यय हाडलो. हे संघटनेन सरकाराची दिशाभूल केली. हे संघटनेन 650 खंयची सायनी आमकां खबर ना. हे संघटनेन 650 सायनी व्हरून सरकारा कडेन दिल्यो आनी सांगलें की हे 650 लोकांक हे जे आमगेलें जें केलां तें मान्य ना, आपल्यालें जें केलां तें आमकां मान्य आसा. आतां सरकाराक एक प्रश्न आसा की ह्यो 650 सायनी खंयच्यो, ह्यो सरकारान पडताळून पळोवपाक जाय. ह्या खातीर आमी म्हणटा की हे संघटनेन सरकाराक दिशाभूल केल्या. पूण ह्या खातीर म्हणटा अजून पर्यंत आमगेलो सरकाराचेर विश्वास आसा, एक फावटी आमी विश्वास दवरता. आतांच कळ्ळें आमकां. ह्या खातीर आमी एक पत्रकार परिशद घेतली. आमी खरें म्हणल्यार तेंची अपॉयंटमेंट घेवपाची ट्राय केली, पूण आमची अपॉयंटमेंट मेळोना. कित्याक ते बिझी आसतले, अपॉयंटमेंट 2 म्हयन्यान मेळटल्यो. त्या खातीर आमी पत्रकार परिशद घेवन सद्याक आयज जें कितें जालां तेजेर आमी विशय सरकारा कडेन पावोवपाक सोदता. आता ऊस कोणी कॉन्ट्रॅक्टर आसा तें नांव कितें आसा? कॉन्ट्रॅक्टर आमकां थंय ते एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सांगता तेन्ना संघटनेचे मनीस म्हणटाले आनी हावेतीन मास्करेंस म्हणून मालक म्हणून नांव वयता. संघटनेचें नांव कितें? संघटनेचें नांव म्हणजे ते कोणाक दिला तो ऊस तो? ती म्हाका दिसता कोण संघटनेन घेतले अशें म्हणटा ते, पूण एक्झॅक्ट कोणाक खबर ना. राजेंद्रान सांगलें तेन्ना तेज्या अध्यक्षान सांगलां की आमी की घेतलो म्हणून. संघटनेन घेतलो म्हणून सांगलां. चंदन, आमी प्रत्येक फावटी पळयता तुमी हांगा मिटींग घेता, प्रेस कॉन्फरन्स घेता, पत्रकार येता आनी अशा टायमार तुमची डेलिगेशन वचून खंय तरी नरेंद्र सावयकारा मेळटा. नरेंद्र सावयकर म्हाका दिसता खंय तरी पॉलिटिकल रंग कलर चेंज करीत आसता, कित्याक तुमकां घेता एक उलयता, सीएमा कॅबिनाक गेले म्हणटा तुमकां वेगळी सांगता आनी अशा टायमार तुमी येता पावटी मारता, पत्रकार येता, लोकांक त्रास. एक्झॅक्ट तुमचं सोल्युशन कॉर्डिनेशन अजून सुद्दां गव्हर्मेंटा बरोबर सीएमा बरोबर जेन्ना तुमी बसता, नरेंद्र सावयकर कितें सांगता तुमकां? जेन्ना आमी लास्ट टायम नरेंद्र सावयकाराक एक निवेदन दिल्लें की आमी ह्यो सगळ्यो मागणी उरल्या त्यो पूर्ण करपाच्यो, ज्या पद्दतीन बरोवन दिल्लें ते पद्दतीन सगळ्यो पूर्ण करपाक जाय म्हणून. पूण त्या वेळाचेर नरेंद्र सावयकारान सांगलें तुमगेल्यो ज्यो मागणी आसा ऑलरेडी आमी प्रोसेस केल्यो, ऑलरेडी फुडें पावल्या, इवन सीएमा कडेन पावल्या. हितून भितर खंय मदीं कितें जालें हें आमकां कांय खबर ना. पूण नरेंद्र सावयकारान सांगले त्या प्रमाणे आमगे सगळी मागणी मान्य जावन त्या मागण्याचेर प्रोसेस सुरू जाल्लो. चंदन, आनीक तुमी बोगस म्हणटात ते आतां तुमी जी प्रूव करतले जाल्यार जी रियलिटी आयज आसा ती रियलिटी जी तुमी गव्हर्मेंटाक कितें सबमीट करतले आसा तुमच्या मेमोरंडम किंवा तुमी कितें निवेदन दितले गव्हर्मेंटाक की त्यो 650 सायनी ज्यो आसा त्यो बोगस आसा म्हणून? आमकां निवेदन दिवचें पडटलें. कित्याक जेन्ना सोसायटीन मिटींग जाली तितून भितर सादारण एक 200 लोक आसतले आनी बाकीची खंयच संघटनेन मिटींग घेतली अशें खंयच आमी वाचूना, खंयच पळयलें ना. आतां तेणें 650 सायनी खंयच्यान दिल्यो हेंवूय आमकां खबर ना. म्हणल्यार खंय तरी आमकां हितून भितर विचारपूस करून ही फॅक्टरीची आसा वाचोवपाक जाय. आज पर्यंत जी फॅक्टरीची अशी हें जालें पळय न्हू, फॅक्टरीचे भितर गोंधळ चल्ला, हें फक्त संघटना आनी फॅक्टरी ही दोगां मेळोन मिसळून हें केलां. हे संघटनेन हे सगळ्या लोकांची वाट लायल्या. हे संघटनेक त्या पदांचेर रावपाचो अधिकार ना. हांव मागता त्या संघटनेन आपणे जावन स्वताच्यान बरखास्त जावपाक जाय. नाजाल्यार समोरा समोर आमचे कडेन तेणें चॅलेंज करची, समोरा समोर आमचे कडेन तेणें उलोवचें.
नाजाल्यार एक जनरल बॉडी मिटींग सरकारान आमी मागलें की आमकां एक जनरल बॉडी बेगिनातले बेगीन जाय म्हणून पूण अजून पर्यंत आमच्या जनरल बॉडीचो कांय विशयच ना इवन एडमिनिस्ट्रेटर आसलो पयलीं मेळोन येयले आमी तेका सांगलें तेणें सांगलें आमकां की हितून खंय तरी आपण हितून सोसायटी कितें म्हणटा रजिस्टर हितून आपण एप्लाय केलें म्हणून सांगलें तेणें तेजी परमिशन मेळटना केल्लें म्हणून सांगलें आतां जर सरकारान जर अशें एक केल्लें की सगळे शेतकऱ्यांची जनरल बॉडी घेवन जर थंय सांगलें जाल्यार विशयच मिटलो पण तें करपाक कोणूच तयार ना हेवूय आमकां खंत दिसता हांवें MD विचारलें डायरेक्ट की तुमी जनरल बॉडी कित्याक घेयना एक जनरल बॉडी मिटींग घेयात सगळे संजीवनी आनी थंय कितें म्हणटा तें सगळ्यांक सांगात आनी दोनूय प्रपोजल आसा ते मांडात आनी खरें जें कितें आसा तें लोकां समोर मांडात आनी जे कोणाक एक सुद्दां जर कोण जर मायज आसा जाल्यार तो आमकां प्रस्ताव मान म्हणून सांगलें तरी पूण ते जनरल बॉडी घेवपाक रेडी ना कित्याक म्हणटा आमकां कांय खबर ना ते म्हणटा जनरल बॉडी मिटींग घेतल्यार झगडी जाता म्हणटा इवन संघटना रेडी ना जनरल बॉडी जनरल बॉडी घेवपाक घेवपाक ती पयलींची संघटना जी आसा ती म्हणटा नाका जनरल बॉडी घेवपा नाका हें कितें चंदन एक मुद्दो आसा तुम्ही ती तुमची जे संघर्ष समितींतलो निवेदन जे दिलें आनी तुमचें जें कितें कारण आसपाक शकता हितून हें एक क्लियर जाता जेन्ना सरकारान CMान डायरेक्टराक सांगलें 3600 म्हणून तेंगे घाल म्हणून बिल कर म्हणून रेडी कर म्हणून डायरेक्टरान जेन्ना रेडी करून दवरता जेन्ना संघटना म्हणटा 3000 कर लोकांक जर 3600 मेळटा संघटना म्हणटा 3000 कर हेजोच अर्थ संघटनेक खंय तरी मलाई खावपाक मेळटा खंयच्यान तरी मलाई तांकां आसतली नाल्यार संघटना तशें म्हणपा न्हू संघटनेन लोकांच्या हिताक चिंतपाचें पूण संघटना म्हणटा 3000 कर ह्यो खंयचो न्याय संघटने लोकांच्या हिताक चिंतपाचें हेजोच अर्थ हांव म्हणटा की संघटनेक खंय तरी मलाई मेळटाली आनी हेतूंतल्यान सुद्दां तांकां खंय तरी मलाई मेळटा ते फक्त आपल्यालाच चिंतता तुमकां सरकारान बरोवन दिला 3600 प्रमाणे तो डिमांड सरकारान तुमकां कित्याक वचना आमच्या संघर्ष समितीक 3600 रुपया रेट दिला ह्या सगळ्या शेतकऱ्यांक त्या रेटी प्रमाणे पयशे मारीक करता कोणाक जाय तो घेवंक मरे आमी तसं सरकार तो रेट मान्य ना आमचा फेब्रुवारी म्हयन्यात आंदोलन केलं हे रेटी खातीर रेटी पे कर आमचा फेब्रुवारी म्हयन्यात तो घेवन फेब्रुवारी म्हयने काबार जालो तेच नंतर एक 10 दिसांनी आमी आमची जबाबदारी आसली की सरकाराक विचारपाचें त्या प्रमाणे आमी सरकाराक एक निवेदन दिलें की ह्यो गोष्टी जालना ह्यो बेगिनातले बेगीन जावपाक जायो अशें म्हणून सरकाराक ऑलरेडी आमी निवेदन दिलां घेतलो आमी तुमकां हो प्रश्न तुमी जेन्ना आंदोलना फाटल्यान तेन्ना तुमी केल्लो तुमी हेजी कितें मागणी आसा सध्या तरी आमी कांय मागूना कित्याक प्रत्यक्षात आमचे कडेन तशें कांय ना आमकां तोंडी आयकलां आमी की जी साकर 12 कोटींक जी आसली टेंडर जाल्लो तीच साकर 8 कोटी कोणा तरी घेतल्या पूण आमचे कडेन तशें पुरावे कांय ना पूण हेजी फुडें आमी अशें बेत केला की आमगेलें अशें आसलें की हे संघटनेन जें कितें मागलां आमी संघर्श समितीन तें मागलें की आमी उगी रावपाचें बेत केल्लो पूण आतां आमी जर उगी रावले जाल्यार शेतकरी वाऱ्यार पडटले हे संघटनेचेर विश्वास करून उपयोग ना ही संघटना जी आसा पळय न्हू पयलींची ती लोकांक विकतली शेतकऱ्यांक विकून खातली तांकां लोकांची पडलेली ना हे खातीर आमी परत निर्णय घेतलो आपण लोकां खातीर आमी एक फावटी उबे रावया हे खातीर आमी ही पत्रकार परिशद घेता आनी हेजे फुडें आनी एक मिटींग आसतली आमची तेजेर आमी एवरेज काडटले आनी ते एवरेजचे पयशे म्हणजे 2800 रुपये न्हू ताका ती एवरेज लावन पयशे दितले हेजो स्पश्ट जाला आनी जे आमचे शेतकरी संघटने पेपर आयकता आनी ते सांगता ते तशें न्हू ते अशें पूण तांकां तो कितें सांगता जे CMान जें कितें दिलां तें अशें आसा आमी सांगता ते इतलें आसून सुद्दां हे आयकना की शेतकरी संघटना अजून तेच सांगता की अशेंच जातलें तशेंच जातलें पूण ऑफिसर जेन्ना सांगता हे खरें आसता चूक हे पद्दतीन जाला आमकां आनी प्रत्येक एरिया आमी हें करता म्हणून कित्याक आज जी लायता ती सर्वे करताले आतां ते आमी एवरेज काडून लोकांक पयशे दितले आनी एक सांगपाचें उरलें खरें म्हळ्यार सरकारान जेन्ना आमकां सांगलें पळय की ऊस तोडून आपूण व्हरतलो त्या प्रमाणे सरकारान एक कॉन्ट्रॅक्टर नेमलो आतां ते कडेन त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन एग्रीमेंट केल्लो काय कितें आमकां कांय खबर ना पूण तो कॉन्ट्रॅक्टर मागीर ऊस तोडणी करपाक लागलो खरें म्हणल्यार हे बारीक शेतकरी त्या कॉन्ट्रॅक्टराचें काम आसलें की उसाचे जे पयशे आसा तो शेतकऱ्याक एकूय मेळपा नासलो म्हणल्यार त्या कॉन्ट्रॅक्टरान ऊस तोडपाचें आनी त्या फॅक्टरी पर्यंत पावोवपाची जबाबदारी त्या कॉन्ट्रॅक्टर आसली कित्याक ते सगळे पयशे कॉन्ट्रॅक्टराक वेगळे पयशे ते सरकार दिवपासलो ऊस तोडून गेलो तो आतां जेन्ना गाडी हांगच्यान भरोन वयता तेका एंट्री आसता गाडयेक ड्रायव्हरांक ते ह्या लोकांनी ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान ती एंट्री प्रत्येक शेतकऱ्या कडल्यान घेतल्या एंट्री
प्लस तांकां उशल मारता तण आसा म्हणून पयशे घेतल्या आनी तेणें अशें केलां की हे गेल्या उशल मारपाचें ते गेल्या उशल मारपाचें हांव म्हणटा तेणें अशें जें केलां म्हळ्यार एक्चुअली कशें आसपाक जाय आसलें सरकारान जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर नेमलो हांगच्यान सुरू जर करीत जाल्यार एक लायनीन तें उशल मारीत वचपाक जाय आसलें पूण तशें न करता हेणें भितरल्यान खंय तरी कॉन्ट्रॅक्टरान पयशे घेतल्या आनी जेणे लोकांनी पयशे दिल्या पळय न्हू त्या लोकांले प्लॉट हे कॉन्ट्रॅक्टान मारल्या अशें हांव म्हणटा त्या खातीर हांव मागतां की कॉन्ट्रॅक्टरान जे लोकांले तोडणी करपा खातीर तणाचे म्हणून पयशे घेतल्या जे लोकांले गाडयांचे म्हळ्यार हेका वाहन हें करता ते कसले ट्रान्सपोर्टाचे पळय हें एंट्री म्हणून दिलेली ते कॉन्ट्रॅक्टरान गव्हर्मेंटान ते परत तांकां दिवपा जाय गव्हर्मेंटान तांकां सांगपा जाय की परत दिवपा जाय पर ट्रिपी कोणाकडल्यान 400 रुपया कोणाकडल्यान 500 रुपया कोणाकडल्यान 300 रुपया मेळटा तशें आकारल्यात पण हे पयशे खरें शेतकऱ्याकडल्यान वचपा जायनासले शेतकऱ्याक तितूंतलो 1 रुपया मेळना जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टर कितें काम करता तेन्ना पूर्णपणे जबाबदारी कॉन्ट्रॅक्टर आसता तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागतां की तेणें हे कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन उलोवचो आनी जे शेतकऱ्यांनी पयशे तेणें जे एंट्री म्हणून घेतल्या जे शेतकऱ्याले तणाचे म्हणून पयशे घेतल्या जे शेतकऱ्याले ऊस मारपाक म्हणून पयशे घेतल्या ते पयशे प्रत्येक शेतकऱ्याक मेळपा जाय हरशेच शेतकरी जो आसा त्रासा पडला आसा तितून भितर हो मी म्हणणारो मनीस आसा जो शेतकऱ्याचे हित म्हणटा आपूण लक्षांत दवरता म्हणटा ह्या शेतकऱ्या हिता खातीर आपूण कितें कितें करता म्हणटा ते मनशान ह्या शेतकऱ्याचे पयशे लुबाडले आसा त्या खातीर हांव सरकारा कडेन मागतां की हे कॉन्ट्रॅक्टराक सरकारान खंय तरी विचारचो आनी ह्या शेतकऱ्याचे पयशे जे आसा ते तांकां परत दिवपाक जाय प्रत्येक म्हयन्या ह्या मंडपाक येता आनी खंय तरी मिटिंगेक येता तुमी मिटींग घेता आमी कवर करता भानगडी कितें जाल्ली आसा शेतकऱ्याची कितें भानगडी शेतकऱ्याक कितें भानगड म्हणटा कळना आमी मोर्चा काडलो तेन्ना गोवोरमेंटाक आमी 3600 करून आमकां दिली रेट तीच गोवोरमेंटान आमकां आज दिवची अशी आमगेली विनंती आसा गोवोरमेंटा कडेन कितें आनी आतां म्हागेलो ऊस उरलो आसा तो ऊस केन्ना गोवोरमेंट व्हरता आनी कितें करता म्हणटा कांय कळना ते आतां केन्ना ती लावून मारून हेजे नंतर केन्ना ऊस वाडोवपाचो तेवूय कळना आनी कितें करपा म्हणटा कळना विचारूचें ना तेका हांव पिशार पडल्या भशेन जाल्लें आसा आनी आमगेलें पोट तेजेर चलोवपाचें आनी कांयच ना आमकां नांव कितें तुमचें जिजू गांवकर कितलीशी उशेल रोयता तुमी हांव 6 एकर सुमार रोयता 6 एकर म्हळ्यार सद्या आतां जे ऊस आसा अजून कट केल्ली ना कट केल्ली ना गेले वर्सा लावण केल्ली ती तशा तशी आहा आतां जानवरां लावण केल्ली गेले राम कालेकर म्हागेल्या प्लॉटान अजुनूय 80 टन सुमार उशेल अजून तसो पडले कडेन आसा त्याच बरोबर बाकीच्या बी अन्न आसा तो सरकारान बेगींतल्यान बेगीन मारून जे कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट दिला तेजे कडच्यान मारून तो घेवचो आनी आमकां खंयचे भशेन न्याय दिवचो कित्याक ना जाल्यार लोकांलो सरकारा वयलो विश्वास हो उठ्ठलो तो तशें जावची न्हू म्हणून सरकारान आमकां हे गरिबांक बरो न्याय दिवचो वाडेचो गणपतीचो मंडप आमी 2-2 म्हयन्यांनी ह्या जाग्यार येता लोकय बसता खुर्ची तुमी लायता काडटा पूण जो विशय आसा शेतकऱ्याचो म्हणल्यार ज्यो शुगर केन फॅक्टरी चालू जावपाची कितलीं आंदोलन जालीं सांग्यार बसले विशय कितें परपरतून खुर्ची लावपाक काडपाक कित्याक पडटा तुमकां हांगा विशय असो आसा की संजीवनी चालू जातली काय ना हेजे पयलीं प्रश्न आसले आयज सरकार म्हणटा सरकार फॅक्टरी चालू करता आनी आयज तो कालचे पेपराचेर ते न्यूज काडला कितें काडला की तुमी उशेल लाया पयलीं टने तुमी मेळटली कशी जी टने तुमी काडटा ती वयतली पूण आयज प्रश्न असो आसा जो वनूचो ऊस आसा तो आजून फाडां आसा तूं म्हाका एक सांग सरकारान विचारपाक सोदता आयज मार्च काबार जायत येयलो कितले 8 दीस उरले आतां ऊस मारून मागीर उत्पन्न केन्ना करपाचें उत्पन्न करून तुमकां आमी टनेच दिवन आमकां मेळटलें कितें हो प्रश्न आसा तेका लागून सरकारान 1 लक्षांत घेवची पयलीं सद्या जो ऊस उरला फाडां तो जाता तितलो बेगीन मारून व्हरचो जेणे करून शेतकाराक कितें फायदो जातलो आनी फुडें जो फुडारा येतलो ऊस तो आमी बरे भशेन लावपाक शकता ह्या 8 दिसां तरी हो ऊस काबार करपाचो ही जबाबदारी शेतकाराची सरकारान घेवची नांव कितें तुमचें प्रमोद गांवकर थँक्यू